भगवान कृष्णाचे कृपयाने वर आमका आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याच्या नावी आमेन. सतमंतान देवाक सरपदरा बापाक सर्ग आणि प्रथमविचार असणाराक आणि जेजू ख्रिस्ताक ताच्या एकल्यास पुताक आमच्या सुम्यांक तो पवित्र आत्म्यावरवीं गर्भे संभवलो. ओंकार मर्येतावन जल्मालो. पॉन्स पिलाताकाल ताणें कश्ट सोंसले. ताका कुर्सार जडलो. तो मेलो आणि ताका निके पिलो. तो मेल्ल्या मदें देंवलो. तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो परतून जिवांत जालो. सरकार सोडलो. सर पदवेदार देव बापाच्या उजव्याक बसला. थंय जावन जिव्यांनी मेल्ल्यांची मुनसबी करूंक येतलो. सतमंतां पवित्र आत्म्याक कातोलीक पळय सभे वक्तांचो एकतार पातकांचें बगसाणें कुडीचें जिवंतपण सस्तांचें जिवीत. आमेन. आमचे बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी कुशी सरगार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितां तशें आमचीं पातकां बगस आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतलें आमकां निवार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले समी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवीं फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये आमो बापयांक खातीर विणती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले समी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवीं फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये आमो बापयांक खातीर विणती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले समी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवीं फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये आमो बापयांक खातीर विणती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. आतां मौनपणी आमच्यो सर गरजो जेजू मुखार दवरया. दुखीचे मिस्तेर. पयलो मिस्तेर. सुमे जेजू मळ्यान मागतना रगत गमेता. सस्तांच्या बापा हांव तुका भेटयतां तुज्या अतीक मोगाच्या पुताची आमच्या सुम्या आनी सरबंदरा जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आत्मो आनी देवपण आमच्या पतकांच्या आनी सगळ्या संवसाराच्या पतकांच्या फारीकपणा पासत जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशमा मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकुळट कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशमा मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकुळट कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशमा मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकुळट कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशमा मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकुळट कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशमा मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकुळट कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशमा मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकुळट कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशमा मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकुळट कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशमा मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकुळट कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशमा मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकुळट कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशमा मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकुळट कर. ये भगवंता देवा, ये भगवंता बळवंता, ये भगवंता आमारा आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकुळट कर. ये भगवंता देवा, ये भगवंता बळवंता, ये भगवंता आमारा आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकुळट कर. ये भगवंता देवा, ये भगवंता बळवंता, ये भगवंता आमारा आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकुळट कर. दुसरो मिस्तेर. सुम्यान जेजू खांब्या बांदून जरबदनी मारतात. सस्तांच्या बापा हांव तुका भेटयतां तुज्या अती मोगाच्या पुताची आमच्या सुम्या आनी सरबंदरा जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आत्मो आनी देवपण आमच्या पतकांच्या आनी सगळ्या संवसाराच्या पतकांच्या फारीकपणा पासत जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशमा मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकुळट कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशमा मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकुळट कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशमा मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकुळट कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशमा मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकुळट कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशमा मारिफात
आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावामार्फत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावामार्फत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावामार्फत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावामार्फत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावामार्फत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. ये भगवंता देवा, ये भगवंता बळवंता, ये भगवंता आम्हारा आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. ये भगवंता देवा, ये भगवंता बळवंता, ये भगवंता आम्हारा आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. ये भगवंता देवा, ये भगवंता बळवंता, ये भगवंता आम्हारा आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. तिसरं मिस्तेर सोम्या जेजूच्या मस्तकार कांट्याचो मुकुट सणसितात. सस्नांचे बाप्पा, हांव तुका भेटयतां तुज्या तिमोगाच्या पुताची, आमच्या सोम्या आनी सुरवंदरा जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत, आत्मो आनी देवपण आमच्या पातकांच्या आनी सगळ्या संसाराच्या पातकांच्या परीकपणा पासत. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावामार्फत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावामार्फत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावामार्फत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावामार्फत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावामार्फत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावामार्फत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावामार्फत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावामार्फत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावामार्फत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावामार्फत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. ये भगवंता देवा, ये भगवंता बळवंता, ये भगवंता आम्हारा आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. ये भगवंता देवा, ये भगवंता बळवंता, ये भगवंता आम्हारा आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. ये भगवंता देवा, ये भगवंता बळवंता, ये भगवंता आम्हारा आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. चवथो मिस्तेर सोम्या जेजू कालवार परत परव्यांक क्रूसवून येता. सस्नांचे बाप्पा, हांव तुका भेटयतां तुज्या तिमोगाच्या पुताची, आमच्या सोम्या आनी सुरवंदरा जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत, आत्मो आनी देवपण आमच्या पातकांच्या आनी सगळ्या संसाराच्या पातकांच्या फारीकपणा पासत. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावामार्फत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावामार्फत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावामार्फत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावामार्फत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावामार्फत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावामार्फत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावामार्फत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावामार्फत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावामार्फत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावामार्फत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. ये भगवंता देवा, ये भगवंता बळवंता, ये भगवंता आम्हारा आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. ये भगवंता देवा, ये भगवंता बळवंता, ये भगवंता आम्हारा आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. ये भगवंता देवा, ये भगवंता बळवंता, ये भगवंता आम्हारा आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. पांचवो मिस्तेर
सुमी जेजू कुर्सारूम काळून आपल्या माया मुखार प्राण करता. ससनाच्या बापा हांव तुका आपटयतां तुज्या तिमोगाच्या पुताची आमच्या सुम्या आनी सर्वंदरा जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आत्मो आनी देवपण आमच्या पथकांच्या आनी सगळ्या संवसाराच्या पथकांच्या फरेकपणा पसत जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशांवा मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकुळट कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशांवा मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकुळट कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशांवा मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकुळट कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशांवा मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकुळट कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशांवा मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकुळट कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशांवा मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकुळट कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशांवा मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकुळट कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशांवा मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकुळट कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशांवा मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकुळट कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशांवा मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकुळट कर. ये भाग्यवंता देवा, ये भाग्यवंता बळवंता, ये भाग्यवंता आम्हारा आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकुळट कर. ये भाग्यवंता देवा, ये भाग्यवंता बळवंता, ये भाग्यवंता आम्हारा आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकुळट कर. ये भाग्यवंता देवा, ये भाग्यवंता बळवंता, ये भाग्यवंता आम्हारा आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकुळट कर. सांगाता म्हणया, जेजू तुजेर हांव बरवसतां, जेजू तुजेर हांव बरवसतां, जेजू तुजेर हांव बरवसतां. देवाची काकुळट जोडूंक मागणें. दयाळ देवा, तूं एकलोच बरो, तुजे काकुळटेक हांव धांवून येतां. हांव किरकोळ, हांवें मस्त चुकी केल्यात, पूण तूं काकुळटीचो देव. देखून तुजे काकुळटीचेर पातयेल्लो हांव बरवसतां. कित्याक तुजे काकुळटीचेर पातयेल्लो आत्मो निराशी जालो म्हणलें युगांत हांव आयकल्लें ना, भुमी अंतराळ तेन्ना ना. ये काकुळटीच्या देवा, तुवें मात्र म्हाका नितिवंत करयेत आनी तुज्या काकुळटीवंत काळजांतय हांव येताना तूं म्हाका केदींच तिरस्कार करिचो न्हय. कित्याक केद्या व्हड पातक्याकी त्या काकुळटीवंत काळजान केदींच काकुळट इन्कार केल्ली ना. अंतराळ आनी भुमी सरल्यारय तुजेर पातयेवन आयिल्ल्या आत्म्यांक व्हडा काकुळटीन वेंगचें तूं रावोवचो न्हय. तितल्या परिमीत तुजी काकुळट, तिका गड ना, तिका शर्त ना. ये मोगाळा जेजू, पातकांत एकसुरे जाल्ल्या म्हज्या काळजाचो तूं इश्ट. तूं म्हजो सर्ग, तूं म्हजी शांती, तूं म्हजी बचावी. म्हज्या कश्टा आकांतांनी आनी दुबावांनी तूंच म्हजें शांत समाधान. म्हज्या जिणेची वाट उजवाडावचें किर्ण तूंच. एकसुऱ्या आत्म्यांक तूंच सर्वस्व. जेजू, म्हज्या आत्म्याचें मोणेंपण तुका समजता. तूं आमची अस्कत कांय जाणा जाल्लो आमचो श्रेश्ठ याजक. तूं बरो आनी प्रवीण वैस. आमी कश्टान सांपडनाशें तूंच आमकां राखताय, बुजयताय आनी गूण करताय. जेजू, जावं तुका अर्गां आनी होगळाप ससनाच्या ससनाक. आमेन. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन.